शेखर नायक गो यूट्यूब चॅनल आता धुलेर मेन रोड आहा धुलेर फुटबॉल स्टेडियमाच्या ऑपोजीट हांगा दिसता तुमकां दोन आता हे खड्डे आता वाडात आहात। PWD हांगासर पायपलायनी रिपेर केल्ले उदकाचे पायपलायनी हांवें व्हिडिओ केलेलो पायपलायन लिकेज आहा म्हणून तेन्ना तेंच्यांनी एक्शन घेवन फास्ट एक्शन घेवन तेंच्यांनी रिपेर केलेले म्हळ्यार जालां कितें काम केलें जालें म्हळ्यार हांगासर आतां माती भरून दवरून गेला आतां तेजी माती वयता आनी हे खड्डे वाडात आहात फुडें फुडें आनीक वाडटलो। हांवें पयलें हांगासर फुडें सुद्दां ती होंडा शोरूम आहा हयसर सुद्दां PWDन काम केलेलें थंयसर हांवेंच दाखयलें तेन्ना तेजेर माती घातली आनी गेले ती माती वचोन वचोन थंयसर तो खड्डो खोल जायत रावलो तसो आतां हो खड्डो खोल जाता आनी हांगासर आतां 2-4 जाण पडलेले आहात। म्हाका दोगां तिगां सांगलें लोक पडटात हांगासर कित्याक झप करून हांगा ब्रेक मारतात तेन्ना फाटल्यान हाडून तेजे गाडी मारतात तशें आतां हो एक जालो फुडें एक 2 कडेन तेजे फुडें आनीक 2 आहात। आतां काम केलें तुमी माती घातली एक 4 दिसांनी हाडून तेजेर एक डामर ऑल्ड मिक्सिंगचे आहा डामर हाडून घाला नाल्यार सिमेंट घाला सिमेंट घातले जाल्यार जायना सिमेंट घालून ताका कमीत कमी 10 वरां ताका हे करून दवरूंक जाय बॅरिकेड घालून दवरूंक जाय नाल्यार कितें आतां गाडी गेली काय तेजे वरसून परतो थंय खड्डो पडटा तें आनीक डेंजरस जाता खूब कडेन हांवें पळयलां ताका लागून आतां पावसाचे दीस कांय ना डामर हाडून घालूंक शकता हें पॅक करा सोमतेच पॅक करा न्हू रावतात कोणाक तुमी आतां फाटल्यान सुद्दां वाळकेच्या फुडल्यान थंय वाळकेच्या घराच्या फुड्यान थंय तशेंच खूब दीस तशेंच उरले थंय पडले खूब जाण आमी व्हिडिओ केले आमी माती भरली भितर कितें तेन्ना मागीर तेंचे आतां हाडून थंय डामर हाडून घातला पण हे सामकें आतां डेंजरस जाता दिसान दिसा हे वाडत आहात आनी गाडयो जेन्ना स्लो वता थंय फाटल्यान कोण फास्ट आसा ताका कळना ताका लागून तो फाटल्यान मारता हाडून हे सामकें डेंजरस जाता तेच्या पयलीं मातशें हाडून घाला दाखयता मेजर जावच्या पयलीं खूब हांगा मेजर एक्सिडंट जाले हांगासर ह्या रोडाक फूल हांगासून जो वयर पर्यंत रोड आहा आमच्या म्युन्सिपाल्टी कडेन पर्यंत थंय फुडें आहा तसो हो एक आहा हो रोड शेट्ये वाड्यार गेला वय तसोच हांगा आतां हालीं परती माती घातल्या म्हणजे ती माती वयता रोखडीच आनी परतो वणको खोल जाता आनी हेजेरूय हांगा खूब जाण पडल्यात हांवें फाटल्यासान दाखयलें हांगासून उदीक लिकेज जातालें तें मातशें रिपेर केलें हेंच्यांनी हांगासरूय तशें डामर घालपाची गरज आहा तेच्या फुडें आहात तशें हें पळय हांगासर हें आतां आलेक्स ब्रागांताच्या घरा फुडल्यान ग्रावंडा कडसून मातसो वयर येताना हेच्या फुडें हो जो रोड आहा तो डांगी कॉलनीन गेला तशें हांगासर तेंच्यांनी आतां काम चालू केलें हाका आतां म्हयन्या वयर जालें फाटल्या दिसांनी व्हडली पायपलायन फुटलेली जी व्हिडिओ केलो रातचो हांवें हांगासर बॅरिकेडींग बी कांय करूंक ना आतां हें पळय आतां मातशें उज येयलां हें एक्चुली खोल आसलेलें हांवें फाटल्या दिसांनी जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा ताकाय सांगलेलें हांगा कितें तर बॅरिकेडींग कर कळटा तशें लोकांक कित्याक पयले तेंच्यांनी साक घातलेले हाडून ते कसले सिमेंटाचे कसले मातये साक ते सुद्दां काडले हांगाय कांय कळना जर सायडीक गेलो कोण सोमतो भितर पडटलो हांगाय डेंजरस आहा हो रस्तो जो आहा सामको बिजी रोड हो मेन रोड धुलेर मेन रोड हो सकयल धुलेरान फुटबॉल स्टेडियमा कडेन पावता सायडीक येतात बसी बी सायडीक येतात फुडल्यान गाडी येयल्यो काय सोमते भितर पडटले आजून पर्यंत डेंजरस आहा हेजेरूय कांय करूंक ना कोणाचेच लक्ष ना कॉन्ट्रॅक्टरान थंय बॅरिकेडींग करूंक जालेलें नाल्यार ती बेरां लावन ताका तो बेल्ट लावन कितें तर सेफ्टी करूंक जाय लोकांक दाखोवंक जालेलें बाबा हांगा कितें तर आहा म्हणून तेजेरूय कांय करूंक ना तेंच्यांनी हें अशें बाबा तांकां कोण विचारिना जे कोण कॉन्ट्रॅक्टर आहात तेच्या वयर जे कोण आहात इंजिनियर आहा खंयच्या डिपार्टमेंटाचे ते तांकां सांगिनात लोकांची सेफ्टी पळोवंक ना पळयनात ते आतां नशिबान कांय जावंक ना तें एक बरें जालें कित्याक म्हयन्या वयर जालें हांगा काम चालू आहा तो सकयलसून वयर येयलो काय म्हापसा म्युन्सिपाल्टीच्या फुडल्यान हांगा थंय खणून दवरलेलें ते पळय आतां कितलो आतां डीप जाला तो हेका आतां 2-3 म्हयने जाले आतां इतलो डीप जाला हो हितूर खूब जाण पडटात खंय रातचे सायडीक जेन्ना रावता तेन्ना हेजेरूय कांय करूंक ना हे लेवल करूंक ना हेजेर माती घालूंक ना हेजेर डामर घालूंक ना हेजेर सिमेंट घालूंक ना पळय हें पळय कितें जालां तें हो कितलो डीप आहा पळया ते सकयल तशेंच डीप जाता आतां ते PWD दाखयलें आमी ग्रावंडाच्या फुडल्यान ते